कितले जाणांक दिसना ते सोत दिसता? कितले जाणांक जे दिसना ते सोत दिसता? जे कितें दिसना ते सोत दिसता? रियली? ओवरऑल एग्जामूच पास जावया, रिटन टेस्ट दिवया. ओवरऑल एग्जाम, ओवरऑल एग्जामाक मातशे उणे मार्क आसता, रिटन एग्जामाक चड आसता. प्रेज गॉड. कित्याक आयज एक प्रिचराचें काम कितें दिसना ते सोत मानता ते शिकोवप. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी हे जेजून बरे तरेन आमकां शिकयला. प्रेज गॉड. लेट्स गो वन्स अगेन. कित्याक आमी मातशें वीक वयता म्हणल्यार आमचे भितर जायते अनबिलीफ तयार जाता. म्हणजे कितें दिसना तें स्लो फेड जाता सोत मानपाक. सो लेट्स गो टू जॉन chapter 20 verse 26. Chapter 20 verse 26 is that 26 to 29. Is it John? Check. आम्ही हे जाणा मुद्दाम अनेकदा झरयता. 26 29. 26 to 29. 20 John 20. Just check with John 20. John chapter 20. Verse 26 to 29. 30. 20. Mike. Okay. What's Anita? 8 दिसा उपरांत 8 दिसा उपरांत 6-9 वरांक आसले. 6-9 घरांत आसले. आनी तांचे बरोबर तोमास दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो. उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पोले आसा म्हजे हात. हे पोरेन आसा म्हजे हात. आसा म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजी कुशीक घाल. आनी म्हाजे कुशीक घाल. प्रेज गॉड. हे तुवें बाबाक नासतलो जावं नाका. भावाक नासलेलो जावं नाका. पूण बाबाक दवर. कोण भावाक? भावाक प्रेज गॉड. आता आम्ही शिकता भावाक, आम्ही शिकता सोत मानप. ओके. आता थॉमसा कडेन कितें जालें? थॉमस ताजे वांगडा भोंवपी. ओके. थॉमसाक सोडून जेजू सगळ्यांनी पळयलें. सगळ्यांक दिश्टी पडलो. ओके. आता जे कितें म्हाका देवा कडेन कनेक्टेड रावन जी गोंयकी आमकां मेवता आमी एकामेकांक शेअर करता. हय की ना? तशेंच सिसांनी जेजू पळयला जाल्यार कितें म्हणटलें थॉमसाक ताणें पळोवंक ना? हॅलो. Come on. Busy now, open your ears so that the Lord is speaking. जेन्ना थॉमसाक जेजू गावोंक ना, मेळोंक ना, दिश्टी पडोंक ना अजून. थॉमस भोंवता. कित्याक ते फातर ओपन जाला म्हणून. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो थॉमसाक जेजू दिश्टी पडोंक ना. कितें जाणांक जेजू दिश्टी पडला?
सिसान जेजू दिसली पडलो आमकां फिजिकल जेजू दिसली पडला ना आमकां जे दिसली पडना पळय ते थॉमसाकूय तो दिसली पडना कित्याक जेन्ना जेजू येयल्लो तो त्या वेळार नासलो तो सोदता कोणे ते फेरिसीन आनी कितें राजान जेजू गेलो काय थंयच्यान तो सोदता आपले नॅचरल सेन्सीसान घेवन जेजूक सोदूंक भोंवता तूं म्हाका सांग गार्डनान आसतना आदाम आनी ईव कितले फावटी देवाक सोदूंक गेले हॅलो कितले फावटी सोदूंक गेले आज गेला समथींग Get something, no, open your mouth. Praise God. They were hiding. God came to search of them. No, I'm not asking. How many times they went in search of God? But Thomas, जेजू सोदूंक भोंवता सगळ्यांक आनी रुमान ना. Praise God. आनी जेजू येवन सगळ्यांक मेवता आनी सगळे गोंय कितें दिता आनी जेजूक आमच्यांनी पळयल्या जेजू आमकां दिश्टी पडला जेजू पुनर्जीवन जालो ताजे उतरा प्रमाणे आतां हे सांगता आपूण सगळे मेळून म्हणटा आपूण पळयल्या आनी हो तोरी म्हणटा तुमी कितें सांगता तें म्हाका कळटना तुमी कितें सांगता तें हांव सोप मानपाचो ना कितलीं जाणां आसा हे हॅलो कितलीं जाणां आसा सगळे शांत जालां Praise God. कितली आसा कितें? What is the next? कितली आसा कितें? Praise God. You are not present. No, कितली आसा? How it's Yeah, like Thomas. So that is not absent, no. Mind is absent at the moment. Praise God. Hallelujah. Your life is sort of what because for some Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Last one is the particular. Only again. Thank you, Jesus. आमकां जेन्ना काम आसता तेन्ना आमी सोदपाक भोंवता आनी आमची कामां करपा जाली की आमी Praise God. आता जेजूक सोदूंक थॉमस भोंवता आनी जे हे सोदूंक वचोंक ना तांकां गावला म्हणजे कितें कित्याक ताका गावूंक ना आनी कित्याक ताका गावलो दिसता ते पळोवंक सोदतालो थॉमस हां आनी तेणी दिसना ते वाट म्हणजे कितें डिफरंट थॉमसान एक मायंडसेट केलेली की ताका तें कितें जाय तें दिसलेंच म्हूण तो पुस्तक बिलीव करतलो दुसऱ्यांनी सॉंग आमकां कितले जाणांक दिसता जेन्ना पासून आमची कामां जायना जेजू ना जेन्ना कामां जाता प्रूव जालो की बाबा जेजू आसा म्हणजे कामां जाय जाल्यार जेजू आसा तुजी कामां जाय जाल्यार जेजू ना कामां जे तुजी जाता जाल्यार जेजू आसा अशें कितें आहा पूण मायंडसेट हा आमचो मायंड आसा आसली आजुनी आहा अजूनही आजुनी कामां जाली आवय भुरग्या तूं कितलो बरो कामां जायना भुरग्या रे निजा जेजू तशें म्हणना ना आमी ते घेवन कित्याक कामां जायना आलता मातसो भावात आलता पूण हांव तशें म्हणना प्रेज गॉड एक फावटी म्हणिना दोन फावटी तिसऱ्या फावटी येता कोणाक कामात दिसली पडना जाल्यार एक फावटी दिसली पडना बरें काय म्हणिना दुसऱ्या फावटी काय ना अरे कितें जालें म्हाका कितें रेगून जेजू रागा जाला काय म्हाजें कित्याक लागून म्हाजी कामां जायना कसले कसले क्वेश्चन येता त्या टायमार कसले कसले देवसाक क्वेश्चनां घालता आमकां उलोवपाक तर थॉमसाक कितें आसलें जेजूक पळोवंक जाय आसलें ओके तेका पळोवंक जाय म्हणून जेजूक कित्याक तेका जेजूचो खूब मोग आमकांय जेजूचो खूब मोग पूण तो सोदूंक भोंवता तेका गावोंक ना पूण जो कोण सोदूंक वचोंक ना जेजू ते आहा तूं येवन विजीट करता आनी गार्डनान बसून आदाम आनी एवेन सोदूंक केन्नाच वचोंक ना पूण जेजू तांचे फुडल्यान आयला सो आमचे की सुबेज देवा काळजी आमची
आमची आमकांच काळजी. वी डू नॉट एनी कन्सर्न अबाउट. आमकां दिसता कितें म्हाका खूब काळजी आसा, म्हाकाच म्हणजे पडलें ना. आजुनी हांव केअरलेसपणान रावता. आजुनी हांव इग्नोरन्स, केअरलेस, इग्नोरंट हे सगळे आमकां त्रास करूंक लायता. थोडे नॉलेज गांवांत पासून काय ना दोबे घालता ती नॉलेज. थोडे नॉलेज ना तो म्हणटा तोमासो खंयची नॉलेज आसा. तोमासाक नासली जेजू सांगना तिसरे जावन जिवन जातलो म्हणून. नॉलेज दिल्ली की ना पूण तेका अजून जेजू गावना तळमळटा. जेजू सोदून तळमळटा आनी तूं उंचा म्हणून जाणा म्हणून बाकीचे शिश्य तेका सांगूंक सोदता आरे बाबा आमच्या पळयला दोळ्यांनी पळयला तरी पडना. प्रेज गॉड. कशेंच तेका बिलीव जायना, कशेंच तेका तें मानूंक जायना. कित्याक अशें तेका जालें कोण सांगूंक शकता? कित्याक तेका मानूंक जावंक ना? मनशाच्या वस्तूंनी तो पळोवंक शकताले. प्रेज गॉड. सो पळय आपले सेन्स तेका ब्लॉक करताले, आपले ओन सेन्स तेका ब्लॉक करताले जेजू पळोवपाक. जेजू दिसती पळोवपाक तेका आपले सेन्स तेका ब्लॉक करून उडयताले. आपल्या दोळ्यांनी तो पळोवंक सोदता, आपल्या सेन्सांनी तेका सेन्स करूंक सोदता. आणि दुसरे आले तेणे जेजू कोणता तो पळयलो आनी मेलोलो मनीस परतून जिवन जावपाक ते तेका बिलीवूच करपाक जावचें नासलें. आतां तेका खबर ना फुडलें म्हणजे तो बिलीव करना हे रेजरेक्ट म्हणजे जितो जाला म्हणून. तेका ती खबर आसली कोणें तेका भितर हे काडला आनी घेवन गेला म्हणून. तो तेका लागून सोदूंक मेळना. हेंचें कितें आयकता कोणें तरी फेरिसी वाले न्हू राजा न्हू कोण तरी भितरल्यान तेका बॉडी नाच केल्या. तशें म्हणून तो सिटींनी भोंवता, लिपन भोंवता सोदूंक खंय वासपूस घालता काय जासूस हो स्पाय. प्रेज गॉड. तो सोदूंक भोंवता खंय जेजू मेवतलो काय म्हणून. इतलो मोग तेका पांय झोरयता. आमी कशी करतालो तेका दिसती कोणाक तिका दिसती पळयता ती पळयता. प्रेज गॉड. आपले पांय झोरयता, घाम काडटा, आपले तोकस घेता आनी तो भोंवता. आनी लास्टाक सांजचो येता आनी सिसांक लागता ना रे गावना. तुका गावना मरे आमकां गावना. कितले इजी पळय जेजूक मेवपाक, कितले डिफिकल्ट पळय तोमासाक मेवपाक. एकल्याक मेवता चड सोंपें. दुसऱ्याक इतले वावर केला तरी सण दिसभर खाली हातीन येता मेवना. हॅलो. आमची तशीच परिस्थिती आसा. आमी आमच्यो वस्तूंकी सोदूंक सोदता. आनी जो कोण भावार्थाची वस्तूंकी सोदता तूं रुमान आयज जाल्यार पॅक पासून रूम पॅक करून राव तूं येवन मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. तूं रूम पॅक करून राव पासून तूं येवन मेळटा. प्रेज गॉड. आमी आनी थंय सोदूंक गेलो थंय मेळटलो न्हय, तुजे रुमान येवन मेळूंक जाता. हेकाच लागून आमकां शिकयता लेबर करपाक भावार्थाचे करन्सी आमचे कडेन येवपाक. सो तोमासाक सांगलेले पासून तो थोडे जाण मातशे स्टबल आसता न्हू. थोडे जाण कितलेंय सांग तकली वचत ना. हांगा शिकता घरा वचोन परत तीच जाता. हॅलो. हांगा शिकता आनी घरा वयता म्हणून कितें जाता खबर ना आसा तशीच जाता. प्रेज द लॉर्ड. खबर ना कितें जाता तें. हांगाच्यान कितें तरी व्हरोंक जाय व्हरचे जाग्याचेर हांगा दिसता पूण कितें तरी वेळा घरा वयता जाल्यार खंय सांगलें बुरा घालो काय बस सांग. प्रेज गॉड. सो अशें करून आमी देवाक सोदूंक सोदता, तेजे उतराक सोदूंक सोदता आनी आमचे भलायकी सोदूंक सोदता. आमचे बरेपण सोदूंक सोदता.
आनी थॉमसा वरवीं जेजून सारकें क्लियरिटीन दाखयल्या तेका सारकें तोंडां सांगलें जेजून तुका पळोवंक जाय मरे आयज हांव तुज्या फुडल्यान पळयताय फाल्यां कितें जातलें हांव जेन्ना बापाय कडेन उजव्यान वचून बसतलो तेन्ना कितें कसो लोक म्हाका बिलीव करतलो दिसती पडना म्हणून हांव ना हांव कोण दिसती पडोवंक शकता इवन हेंच्यांनी सांगलेलें तुका न्हू तें सांगून आयकून तुवें स्वत मारलेलें हांव तुका दिसती पडलो सो आमकां जी मेंटेलिटीची मायंड सेट जाल्ली आहा की आमकां पळोवन स्वत मानपाचें दोळ्याक कितें दिसती पडटा तें सारकें दोळ्याक दिसती पडना तें सारकें ना अशें तेजें आमच्या मनान भरला पळय तो एक्चुअली आमकां एक ऑब्स्ट्रक्शन तो कसलो भरला तो तुका फ्लो जावंक दिना देवाची ग्रेस देवाची पदवी ती फ्लो जावंक जायना ते ब्लॉक करून उडयला कोण ब्लॉक केला जे पायपलायन केल्या उदीक घेवंक जाय म्हणून नळान आनी तिका ब्लॉक जाल्यार कितें जाता हॅलो ब्लॉक जाला म्हणून आमकां तो उदक येयना तशेंच अनबिलीफ येयला म्हणून ब्लॉक जाला प्रेज गॉड फिजिकली आमकां एक घरान एक्सपिरियन्स जाला जेन्ना ते सिंकाचें उदीक वयता पळय तें ब्लॉक जालें भितर वचूचे जाग्यार वयर येता कितें जाता आतां कितें कळटा उदीक भरला वयता तितलें खंय वचना खंय तरी चूक जाला प्रेज गॉड हालेलुया फुडल्यान उस्तूक वयता जाल्यार उदीक वचना सो मागीर कितें करचें पडलें कितें तरी घालचें पडलें भितर एक लांब सोरी कितें घालचें पडलें आनी घातल्या उपरांत लागलें कटकट आनी मातशें बसान म्हणलें रिचूंक करता प्रेज गॉड तेंच आतां जेजू थॉमसाक सांगता तुका म्हाका पळोवंक जाय मरे तूं पळय म्हाजे हात हे म्हाज्या हातीन घाये आहा तुजें बोट घालून जाय घाल पण जे प्रमाणे तूं पळोवंक सोदताय पळय तें म्हणटा सारकें न्हय जे प्रमाणे आमी पळोवंक सोदता देवाक पळय तें ती वाट सारकी ना म्हणून जेजून त्या दिसाक सांगला जो कोण पळोवंक सोदता तेका सांगता दोळे धांपा कितें म्हणटा दोळे धांपा म्हणजे कितें कितें म्हणूंक सोदता दिसता तेजेर कितें पळयना दिसता तर पळय न्हू दिसतलेच न्हू दोळे उक्ते जाल्यार तो दोळे धांपला पळय न्हू सो दोळ्याक उक्ते आसल्यार बरें वो बंद आसल्यार बरें प्रेज गॉड हां दोळे उक्ते आसा आनी तुजें काळजान ऑलरेडी कितें तूं स्वत मानता दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट इवन म्हाजे ते आसा पूण हांव मानूच ना ते तुका दोळे उक्ते आसूं बंद आसूं म्हाजे काळजान ऑलरेडी ते स्वत मानलेले आसा हांवें स्टॅट केल्ले आसा ताजे मदीं इट डजंट मॅटर इफ आय ओपन बट इट्स ट्रू तुवें हेजें काणी आयकलां सॅमसन ना म्हणून तुवें प्लेस गॉड सॅमसनाचे दोळे आसतना कांय करूंक पावना आनी ती बायल नांव कितें डिलायला डिलायटफूल डिलायला डिलायटफूल डिलायला तेका बरें म्हणलें सांगलें तुका पावर खंय तुजो खंयच्यान तुका पावर येता तो आनी बरें डिलायटफूल डिलायलान केंस कापून उडयलें आनी तेका सारको पावर आसलो सो पावर भितर आहा न्हू तेजे केंसांक पावर आहा आनी डिलायटफूल डिलायला खंयच्या नदरेन पळयलें ह्या नदरेन पळयलें देवान धाडलेलो एक्चुअली कितें इस्रायलची पोरसांक सुटका दिवपाक ते फिलिस्तिनाक काडले तेंच्यानी येवन कब्जो करून तो राज करून चलून घातलो आनी वो एका देवान पळय वचपाक इतलें बळ हे तुरी गोंयान उकळून मोडूं येता इतकें पावर आहा कोणाकडे पावर पळय वचपाचो पावर पळय ताणें अशें आख्खे ताजें
लास्टाक ताणें कुड्डो आसतना दोळे आसतना करूंक पावना ते कुड्डो आसतना काबार केले. देवसाचो राजवट कुड्डो आसतना काबार केले, दोळे आसतना काबार जालो. ते आमचे 5 सेन्सीस उलयता. म्हणजे कितलेय आमी हे केले ते 5 सेन्सीस उलयता. पळय जेनेसीस चॅप्टर 3 आनी असो पळय तो देवाची बरोबर Genesis 3, 4 read let's see 3-4. तेन्ना सर्पान बायलेक जबाब दिलो, हे खरें न्हय, तुमी मोडची नात. Praise God. कितें तेन्ना सर्पान बायलेक जबाब दिलो, तेन्ना सर्पान बायलेक जबाब दिलो, हे खरें न्हय, हें खरें न्हय, तुमी मोडची नात. तुमी मोडची नात. पळयलें म्हणजे कितें मोडची ना. आमचें कितें म्हणटा आमी देवाचें उतर पाळी नाल्यार मोडची ना. आमी आयज रिट्रीटाक वचना जाल्यार आमी मोडची ना. आयज आमी देवाचें उतर शिकोवंक वचना जाल्यार आमी मोडची ना. हॅलो कितल्या येवंक ना ती मोडटली, मोडची ना. येस ऑर नो? आयज रिट्रीट एक दीस वचना जाल्यार कोण मोडटा? देवसाने म्हणटा तुमी मोडची ना. आयज वचना उपकारता चलता, तुजें काम खूब आहा, तें काम पयलें कर पळय आयज. थोडे जाण अशें कारणान पावूंक ना. कित्याक देवसान म्हणटा एक दीस वचना जाल्यार कितें जाता, नेक्स्ट वीक वचूं येता. नेक्स्ट वीक येता म्हणल्यार तेन्नाय मागीर म्हणटा अरे आयज कितें गरज काम आसा आनी कित्याक वयताय. स्टार्टींग एकदा तुजें तेका कान भेरो केलो मागीर तो येवन पासून सांगी पासून येयना. ओ सारको शेंबडो कितलेंय सांग म्हाजें आयकना, आपलेंच चलयता. he will not even come. Not only come, but he fed up now. He will try 1, 2 or 3. आता तो पळयतो तुजी विकनेस खंय, तुजी विकनेस तुजे विकनेस मेळता थंय तो भितर सोडटा. पूण तुवें तर दिली ताका वाट. तो पळयता, पळयत आसता. ट्राय करता, उलोवन काडटा, दाखोवन दिता. एक दीस वचना जाल्यार एक्झाम्पल म्हणटा हांव. ओके मोडची ना, मोडटली. आहा न्हू तूं, आहा न्हू सगळें. तुज्या घरान निघून रावन आयकोंक ओ घरा वचून आयकूंक जायना. युट्यूब ना, हो ना, तें ना. खूब आहा. पण युट्यूब वयता आनी कितें वयता म्हणटा मदें काड आनी खूब आहा एडवर्टायजमेंट. आनी मागीर गेले आनी ती मागीर थिंगा हय गेले एक जाग्यार पावले दुसऱ्या जाग्यार मागीर कितें बरोबर इंट्रस्टींग लागता. शिरकोत आख्खो दीस खंय वयतालो कळना. पण हांगा येवन बसपाक डिफिकल्ट जाता. पण थंय युट्यूबान पळोवंक सोदता, एक पळोवंक सोदता, दुसरें आनी डिस्टर्बन्स येता. एडवर्टायज खूब येता भितर. पोस्टमॅन येता, मोदेर येता. प्रेज गॉड खूब येता. थँक यू जीसस. सो हांगासून देव सारकें कितें म्हणटा, तुमी मोडची ना. तुमी त्या फळ खायत मोडची ना. देवान कितें म्हटलें तेका, तुमी जर फळ खायत. देव सारकें कितें म्हणटा, आयज आमचे हेच भितर झगडील चालू आमच्या लायफान. हे थॉट्स, एक थॉट्स आहा तुमी मोडटली, एक थॉट्स आहा तुमी मोडची ना. एक थॉट्स आहा, एक चिंतप आहा तुमी मोडची ना, दुसरें चिंतप आहा तुमी मोडटली. कोण सारको कोण रॉंग? देव सारको. आदामाक आनी एवेक फर्स्ट टायम तिका समजना. आतां आमकां इतले जाणा जावन पासून आमी चली आसतना हांगा ओरल एग्जामाक देव सारको, पण घरा कडेन देवसा सारको. प्रेज गॉड. थोडे जाण इश्टानी करून भायर येतात, अशें चालू आहा. थोडी जाण येयल्या, पण मॅक्सिमम 98% अशेंच आजून हितूनच बेटर आहा. तूं मरतले मरचें ना, तूं मरतले आनी कळना. आतां जाणा देव तूं मरतले म्हणचो ना. देव म्हणटलो तूं मरतले. कशें मरतले? इन्स्टॉलमेंटान मरतले. समजता? 8 दीस म्हणटे 8 एक दीस 8 केलो, दर एक दिसा एक मरण येतलें. इन्स्टॉलमेंटान आयकला मरण आयकोंक ना.
बँकेत लोन काडटाना इन्स्टॉलमेंट दिना हा एके दिसान कितले तरी वायट न्यूज घेवन जाता जे काळजा जाता इन्स्टॉलमेंट मरोंक जाय घरान कोणाचे कितें तरी कितें भितर कुसकुस जाता मातशें लायक मातशी बेज पळयता टक जाता तोंडाक तोंड जाता आवाज जाता कितें जाता कितें कितें जाता इन्स्टॉलमेंट देवसाने करताले कसले ते दूख ती पिडा जे आमी रिसीव करता ते इन्स्टॉलमेंट पेमेंटाक वयता दॅट इज दॅट नो इज इक्वल टू दॅट इन्स्टॉलमेंट फायनल तुजो फूल फंड पे करता पासून दुसऱ्या भाशेन लास्टाक आमी ते फंड पे करता हे इन्स्टॉलमेंट सांगलो समजा इन्स्टॉलमेंट कित्याक म्हणटा ते एक्झाम्पल घेतलाय ना एक्झाम्पल घेतला इन्स्टॉलमेंटान कशें आमचें तें जाता आमकां दिसता कितें हांव मरोंक ना न्हू आयज पण तुज्या हे 8 दीस कितें इन्स्टॉलमेंटान तुजें डेथ जाता पळय तुकाच कळटलें कितले झटके करंट आनी कितले शॉक्स येवपाचे पळय तुकाच कळटलें एक बॅड न्यूज बसले एक दीस सोसूं जाता दुसरे दीस सोसूं जायना तिसरे दीस चालू त्रास जाता आनी तें चिंतना आमकां स्वता येता भितर कामां जायना म्हणून आणि थोड्याची सिरियसली कामां अशी शिकवल्या की काम जावंक जाता तें देवा उद्देशा जावंक जाता आनी नाजाल्यार कशें जायना अशें कामां जाल्लीं आहा थोडे दिसतीत पडटा म्हाज्या कामाचें कितें तरी जाता काय उडे सारकें लांब पासून पळय कळना म्हाजें काम जातलें की ना आनी तें जायना जाल्यार म्हाका खूब कश्ट घेवपाचे आहा आनी दीस अशें पडटा फुडें सरता आणि एक दीस आमकां हो दिसता एक जावचें दिसता एक परमनंट दिसता प्रेज गॉड सो म्हणून हांगा देव सर म्हणटा तुमी मरची ना प्रेज गॉड देव सर कितें म्हणटा तुमी मरची म्हणटा हा तुमी मरची ना आनी असो म्हणटालो सारको कॉन्फिडन्सान म्हणटालो कितें जाता एक दीस गेले वचना कितें जाता उदक घेयना जाल्यार कितें जाता लोक ना संवसार करिना दुसरो लोक ना कसले वाले कशें ना जाता प्रेज गॉड पण हांव तुका खरेंच सांगता एकूय घर हो ना जो भायल्यान दाखयता हा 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 भितरल्यान रडटात सगळे खंयच्याच जेजूक उतरान नाचलेलो मनीस खंयची एक फॅमिली ना जी म्हणूंक शकता ही बोलली हांव त्या घरान कितें ना कितें गडबड आसाच आसा कित्याक म्हाका पयलीं दिसतालें आनी तें काय बरें आमकांच कित्याक त्रास जेन्ना म्हाका देव व्हरोंक लागलो सगळे घरांनी कळत आनी बाबा एकूय घर हांवें सुटोंक ना जे त्रासान पडोंक ना एकूय घरान पयले खूब घरांनी वयतालो 13, 14, 15 वर्स तेन्ना कुडावलो तेन्ना गोवन येले आनी दरेक घरान कितें कितें प्रॉब्लम आहा दरेक घरान कोण ना कोण बेडार पडलेलो आहा दरेक घरान कोण ना कोण व्हिलचॅरान आहा दरेक घरान कोण ना कोण हॉस्पिटलान आहा दरेक घरान कोण ना कोण दुयेंतान आहा दरेक घरान कोण ना कोण गरीब आहा दरेक घरान कोणाचे प्रॉब्लेम्स चालूच आहा आनी भायल्यान दिसता हो बरो हॅपी आहा गो दिसता हेजे कडेन खूब पयशे आहा कोणा कडेन पयशे आसा वो नासा दोगूय तेच कोण आसा जर जेजू नाजाल्यार तुमी फ्रीज कितें घरान फ्रीज आहा टीवी आहा फ्रीज टीवी आतां भितरल्यान थोडे इनबिल्ट येता पयले इनबिल्ट येनासले कितें तें स्टेबलायझर म्हणटात तेका स्टेबलायझर आतां भितर इनबिल्ट आसा पयले इनबिल्ट येत आसले तूं ते गाडयेला तरी न्हू व्हडले वयर सकयल जाल्यार इलेक्ट्रीक वोल्टेज वयर सकयल जाता ना आं हय ते वीज नाका वीज ते वीज नाका विजाक कशें कनेक्ट घाल्या पासून ते वयता हांगा विदावट वीज वोल्टेज हाय सकयल जाता वयर लो जाता आमच्या लायफान वोल्टेज वयर सकयल जायना
आता तुझे कडेन जर उतर आसा स्टेबलायझर हो काम करता. स्टेबलायझराचें काम करता. तुका जे न्यूज मेळटा जे तुका दिश्टी पडटा ते भितर सरना. स्टेबलायझर येता आनी ते सगळें सांबाळून घेता. म्हणून आमचे कडेन पीस जॉय आनी रायचियसनेस ते स्थिर उरता. उतर नासतना कितें करता तो डायरेक्ट करंट इन्स्टॉलमेंटान मरना. प्रेज गॉड. इन्स्टॉलमेंटान कळ्ळें जाता कित्याक आमकां जाल्ले आहा. आमी खंय गेल्ले आहा असे त्रास काडलेले आहा चिंतूंक वचप. आतां ते त्रास आहा काय लागना काय कळना. इनफॅक्ट डबल जॉय इनफॅक्ट रिजॉयस कांयच जायना. इतली खात्री आहा इतली गॅरंटी आहा देव जेन्ना तुजे सवय आसा कोण तुज्या आड येवंक शकता. स्टेबलायझर आसा न्हय. स्टेबलायझर आसा जाल्यार तो सगळे स्टेबलायझर कोण घेतलो. करंट हाय होल्ड हाय लो जाता न्यूजा प्रमाणे. न्यूज येयना फुडें मातशें बिलीव मोडून उडयता. जेजू क्रिस्ताची तुला जो बिलीव करून उतरान बिलीव करून ना जशे न्यूज येतात नेगेटिव्ह ते म्हाका सारके बिलीवच्यान अनबिलीव म्हणटा ते जाग्यार व्हरता. रोखडेच जेन्ना पासून हांव उतराक स्ट्रॉंग जायना जेन्ना पासून उतर घेवन हांव रिन्यू करीत रावना. रिन्यू करीत रावता जाल्यार काय प्रॉब्लेम ना. येवनी कसलेय न्यूज कितले हार्डस्ट न्यूज येवनी काय फरक पडटा. काय फरक पडटा. जरा रिलॅक्स ॲट रेस्ट. कित्याक कशें जाता आदी तोच प्रॉब्लेम येतालो आमकां सारके अर्दो किलो पेट्रोल भितरले आमचे ब्लड काबार जाताले. हॅलो कितल्या जाणांचे रगत वयता कळना आनी मागीर चिंतून चिंतून मागीर बारीक जाता मनीस. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो जेन्ना थॉमसाक न्यूज दिला तो आयकोंक रेडी ना. कित्याक ताणें जें उतर आयकलें जेजू कडल्यान ताणें तें सोंप मानूंक ना. तो सोंप मानूंक कहो सोदता ताज्या 5 सेन्सीसांतल्यान. आनी हांगा दाखोवन दिता ताचे वरवीं एग्जाम्पल दिवन ताणें जेजू पळोवन पासून तो मनीस आसून ताका शिकवला. जेजू फुडल्यान आसून ताजे बरोबर रावन पासून ताका तो वळखूंक पावना. आजुनी तो आपल्या सेन्साचेरूच आहा. 3 वर्सां ताजे कडेन आहा रावला. 3-3.5 वर्सां ताजे कडेन रावला. तोरी आसतना ताका तें सोत मानपाक आजुनी जावंक ना. आमी कितली वर्सां देवाच्या उतरान आसा. आजुनी थोड्यांक बरें सोत मानूंक जाला आनी थोड्यांक सोत मानूंक आजुनी जायना. आजुनी जायना. मातसो प्रॉब्लेम येयना फुडें कोणाक फोन मारया. खंयचो ब्रदर पावलो कोणाक फोन मारया. व्हडले प्रॉब्लेम आहा. आय सायबा म्हाजे कडेन जावपाचें ना. हें चड व्हडलें दिसता. हें म्हाजे तकले वयल्यान वयता. म्हाका जावचें ना येवंक म्हणून कोणाक तरी फोन मारया असलें चिंतना प्रयत्न जाता. प्रेज गॉड. पण जेन्ना आमी उतरान वाडल्या ओके अशें जायत मातशे वखदान पळय तुका सांगता पळय तूं तें शिकलाय न्हू तें तूं म्हण फुडल्या हांव करता. मातशे वखदान जो कोण मातसो उतरान तें येयला मातशें सेन्सीनी मातशें आहा उतर जाता. कोण फोनाचेर लागना आनी कोण उगडास येयना जाल्यार पळय तो तुका मागीर आयकचेंच पडटा. उपाय ना मागीर पळय तो तेंय टायमार सोडिना. तूं तें उतर घे कोणाकलें उलय म्हाका दी हांव मागीर वचून तुका करून. प्रेज गॉड. पळय तो करपाक रेडी आसा म्हणल्यार आमी पळय तुम्याक जें कितें जाय तें दिता. देवाक काळो दिसती पडलो पळय तो त्या काळुकान भोंवतोळी मारता आनी पळय तो सोदता. कितें सोदता. कितें सोदता.
सुद्धा मोबाईल नंबर, फोन नंबर. पळय तत्व सोदता कितें? आमी उतर उडयना पळय तत्व सोदता कितें? हा? की आमकां तेणे सांगलें न्हू उतर उलय म्हूण आपलें उतर उलय. सो तो सोदता केन्ना तूं तोंड उक्तें करून म्हाका उतर दितलें? तुका कितें जाय पळय तें. देवाक जाय आसलें उसवाड. आनी पळय तूं न्हू काळोखान भोंवती मारता कांयच करिना. आनी पळय तूं न्हू सोदता केन्ना दी म्हाका दी कितें दी? तुका कितें जाय? तुका कितें जाय पळय तें. तुका पेकोळ जाय दी. दी रावला. पण जशेंच आमी म्हणटा जेजूच्या गाडये बरो जाला घेता तुजे उदर आनी तुका पेकयता. प्रेज गॉड. त्याच वेळार एक्चुअली पेकयता म्हणजे कितें? पयलें मुळा सकट देवाचें काम वयल्यान दाखोवप न्ही, पयलें सकयल्यान भितरल्यान. तुजें मूळ पयलें सारकें करता. सोलान थोडी दुयेंसां सोलाक कनेक्टेड आसा. त्या सोलाक पयलें थंयच्यान मूळ आहा पळय तें चॉपअप करूं नाका. चॉप न्हय उमटून काडपाक जाय. चॉप नाल्यार परते आनी ग्रो जाता. तेका उमटून काडपाक स्टार्ट जाता. सो हांगा पळय तो बापान म्हणलें कितें? उजवाड म्हटलें कितें? उजवाड यो. उजवाड येवन उतरान काम केलें ना, उतरान काम करूं ना. पळय तो पण पळय तो कितें जाय? उतर जाय काम. कसलें उतर जाय? तुका कितें जाय? काळोख जाय उजवाड जाय? उजवाड जाय. देवान उजवाड यो म्हटलें. पळय तो उजवाड घेवन गेलो त्या उतराक घेवन. हॅलो, म्हाज्याय लायफान जे एरियाक काळोखन आसा म्हाका कितें जाय? आमी आतां उजवाड उलयता मातशें वखदान तें उमटून उडयता. आमी पेकळीचें उलयता मातशें दिसती पडना भायल्यान पळयता चेंज ना. रोखडेंच दुबाव येता. भायल्यान पळयता पूण आमी पळयना की भितरल्यान काम चालू जालां म्हणून. म्हणून ऑलरेडी जालें कित्याक सोदपाक जाय? कित्याक मुळान पावला. वयर दिसती पडटा तुका पेकतलें. पयलें तुज्या मुळान सकट पळया. आमकां भायल्यान दिसती पडना म्हणून आमची उतरां बदलता. आरे पळय धाडलेलें काम करून परतो पळय येता. कित्याक तूं आपयता यो तुजें तुका पावता. हॅलो, कोण आपयता? पळय तूं म्हणटा उतर घेतल्यान कोण वयता? सगळें भायल्यान पळयता जाल्यार काम जायना म्हणून आमी उलटे उलयता. जावं ना रे, तूं मातशें मागणें कर मरे, मागण्यान घाल मरे, मागण्यान धर मरे. माय सायडीन माय ना जाल्यार ब्लेसड सेक्रेटरीटा कडेन गेल्यार मागणें बरें दिसता तें. तो आयकतलो आसा. आमी कितें ट्रिक्स आमकां कशें मायंड डिवायड जाल्लें आसा. पळय तो आपल्याक जाय कितें? थोडी जाणां म्हणटा म्हाका तितलें पळोवपाक कळना मागणें, तुजें मागणें आयकता मातशें पळोवना. नेक्स्ट टायम म्हणपाचें म्हाजे कडेन आहा तितले पयशे तूं घे. हा तुजें देव आयकता. हांव जितलें जेयता तूंच जेय. हा म्हाजें पण भरतलें. प्रेज गॉड. पण तोय ना फुकटचें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो पळय तो आपल्याक जाय कितें? जाय कितें? आरंभांच्यानूच आमकां देवा वरवीं शिकोवंक मेवला. पळय तो आपल्याक जाय तें दिया न्हू. पळय तो कोण दितलो? देवाक उजवाड जाय. देवान कितें दिलें? म्हाका जाय कितें पळय उतर दिल्यार पळय तो करतलो न्हय. तें म्हाजें काम. म्हाजें काम आहा तें पासून दुसऱ्याक सोडटा नाजाल्यार देवाचें सोडटा. पळय एक हिलिंग एक च्या मागण्यान आमी केल्या. ओके, तुका हिलिंग मेवता पण नॉट नेसेसरी हिलिंग तुका उरतली. जो तुजी शिकवण ना आयज इवन खंयचेच प्रिचर जावं पास्टर जावं हे जावं ते जावं कितलेय ताजे फाटल्यान धांव कांय फायदो ना. तुजे कडेन जर उतर तो शिकयता तें उतर घेवन रावता. What was it?
say no, healing doesn't remain. See, the moment I have used my faith, माझे पैसे घेऊन तुका विकते करून दिला. ना माझ्या भावाच्या ते माझ्या इथून म्हाका हिलिंग मेळ्ळा. पूण तेका चान्स आसा परतून ते ना तुझ्यात मेवता जाल्यार व्हेरी गुड, because that will bring you confidence. But somebody else's faith. See, if I pray now, तू बरो जावन वयतलो, no doubt. पण घरा वचून आयज नाल्यार फाल्यां परवा परते येवंक जाता. येवंक जावची ना, येवंक जाता. म्हणूनच आयज आमकां कित्याक मायंड रिन्यू करपाक जाय. हांव मायंड रिन्यू करिना जाल्यार कितें जाता, रोखडेच अनबिलीफ तयार जाता. तोमासा भाशेन जातली रोखडीच. सो देवान जे पेकोळी दिल्या तुका, ती पेकोळी बसपाक उडयता घरचे भायर. प्रेज गॉड, हालेलुया. जेन्ना म्हाजो हो दोळो ग्लायकोमा ग्लुकोमा कितें तरी आहा तें, हांव तें नांवूय सगळें. प्रेज गॉड. ती सगळें बसत न्हू, हांव क्लिनिकान बसत सगळें वाचतालो. ग्लायकोमाक अशें दुयेंस तें तेका वखदूच ना. फर्स्ट तेका जालें ऑपरेशन करून, जालें कितें तें लेजर ऑपरेशन करून. हांवें एक लेजर ऑपरेशन केलें. हय, लेजर ऑपरेशन जालें. हांव म्हणलें बरें जालें म्हणून. पयलीं जाल्या म्हयन्यान तें स्टार्ट जालें तशें. परतें म्हाका म्हणटा ना, ह्या फावटी दुसरें ऑपरेशन. आतां दुसरें ऑपरेशन बरें आहा, गॅरंटी आहा ना जाल्यार कित्याक करूं? नो गॅरंटी. आनी सगळें बरयल्या, ओन्ली ड्रॉप्स. जितले ड्रॉप घालतले म्हणजे तुजें दोळे ब्लायंड जावचो. ड्रॉप्स बंद केले, यू कॅन गो ब्लायंड. ग्लुकोमा म्हणून ते आहा की ना, आय प्रेशराचे दुसरें बॉडी प्रेशर आसता, तो दोळ्यात प्रेशर येता. जेन्ना ते उदीक घेवपाचें कितलें गरजेचें. ते उदीक येयना, ग्लायकोमा सिकल जाता. तेका ग्लुकोमा कितें, ग्लुकोमा वो ग्लुकोज कितें म्हणा. प्रेज गॉड. सो हांगासर त्या काळार त्या टायमार 2011 2010 देवाचें उतर गावलें. ओके, उतर म्हणटा जायना. भाडें घेवन वयता पळय थंय गॅस्टाक सोडलें बसता गाडयेन, म्हणटा जायना. पूण एक दीस सात कन्सर्वरियन फियर म्हणीत रावलो गाडयेन बसून. पणजेन बसलोलो गाडयेन आनी म्हणीत रावलो. म्हाका खबरूच ना हांव केन्ना न्हिदलोलो. बरो न्हिदून उठलो आनी मागीर पळयता जाल्यार आयस कोल्ड फ्रिजीन आसता न्हय, फ्रिजान वस्तू आयस घाल्यार कितें लागता, इतलें थंड जालें म्हाजें दोळे. आयस कोल्ड. न्हिदून उठले उपरांत आनी तें कितें दुखतालें पळय म्हाका तें बंद जालें आनी आयस कोल्ड जालें. हांवें म्हणलें प्रेज गॉड, बरें जालें, वेरी गूड जालें. प्रेज गॉड. आनी हांव म्हणीत रावलो. तो थोडे दीस चल्ले तेन्ना हांव ड्रॉप्स चालू आसलें. आनी थोडो तेंप गेलें, 3-4 म्हयने हांव गेलें आसता. मागीर सडनली एक दीस शेनवार राती अटॅक. पयले दीस बेश्टेन असो पेन की म्हाका खबर आहा पेन म्हणजे कितें पळय, तसो पेन येयलो. सोसूंक जायना, सारकें सोसूंक जायना तो पेन, फुडफुडटा. शेनवार राती दोतोर उगडास येता, तेजी उतरां उगडास येता, सगळें येता. कांयच खबर ना. हांवें म्हणलें चड शाळें म्हणून मागीर उलयता न्हू, चड शाळें म्हणटा दोतोर नाका घे आतां खा का. दोतोर हांवें ब्लायंड जाता म्हणून तेजी उतरां सारकी लायव जाता, लायव जाता पळय दोतोरा सांगल्या ती उतरां. सो हांगासर कितलें उलयल्यार जायना. 1 मिनट जालें, 2 मिनट जालें, 5 मिनट लागले. कितें ऑप्शन ना. शेनवार खंयचे दोतोर उलयलो, फुडल्या दिसा संडे आहा, खंयचो दोतोर मेळटलो, गेलो कामाचो सगळो. पयलो जाल्यार गेलो कामाचो सगळो. दोतोराची उतरां रायट म्हण सगळो. उपाय ना जाल्यार कितें करता मनीस, तेका चिकून रावता न्हू जें कितें शिकला आहा. प्रेज गॉड. बट
आईस फॉर आईस यू आर देयर प्रेज गॉड. सो हांगासर इतलो पेन की 5 मिनट म्हणजे हांवें दिसलें 5 दीस गेले अशें. इतलो पेन पण 5 मिनटान कंप्लीट फ्री जालें. आनी म्हणटा अरे वा कॉन्फिडन्स येयलो आसले बेस्ट दोतोराच्या हातांत जावं बरो जालो. संडे जाली पयले चिंतून केन्ना मंडे येतलें केन्ना दोतोर जालो. हॅलो सारकी केन्ना मंडे येतलें केन्ना दोतोर जालो. हांव मंडे पासून सोसून जातलें की ना पूण 5 मिनटान कंप्लीट रिलीज जालो. आनी संडे येयलो मंडे येयलो ट्युजडे सगळें विसरलो. आं प्रेज गॉड. जालें संडे येयलो मंडे येयलो ट्युजडे वेडनेसडे कल्चर only is here. Only I know that much now. New batch. But this is the message for those people also who came leave that you should not visit the doctor. I'm not saying others, my testimony. No, I'm asking you. It is up to them how they see. लोकांना आता किती सांगता पण आता नेहमी येते ना नो त्यांनी डॉक्टरांनी वचपाचें न्हू. हांव तांकां सांगूंक शकना. इट इज देयर फेथ हाव दे वॉन्ट टू देयर चॉयस. म्हाका हांव दोतोराक वचून जाय पूण सारको बरो आहा कहो वयतलो. No, but you said Saturday, Sunday doctor was not available. हां म्हाका पयलें म्हटल्यार डॉक्टरा कडेन वचूंक पळय कितेंय जालें जाल्यार डॉक्टरा कडेन वचूंक जाय कशें दिसता. तें पेन सोसूंक जायना. तुझी सगळे तकली येयले येयलें दोतोराक सांगलें तें सगळें पुल्लेलें पळय परतें उलटें जालें सगळें जायना. सगळें तुका कोणें कितें सांगलें तें सोडून तुका येता आयकूंक. तुझ्या भावाच्या वरवीं तूं आतां वचनात अशें पण लोकांनी तेंकडून फोनांनी बसून दोन मातसो पयले तो वसोंक फावना ना तो ताजे भितर जितले आय थोडी जाणां कितलेय सांग दोतोरा शिवाय रावूंक शकना. प्रिचराचेर कांय ना. हेतून इनफॅक्ट आमी म्हणटा रिस्क घेवपाचें ना. म्हाका ओपिनियन विचारलें जाल्यार हांव म्हणटलो रिस्क ते घेता. तुका करूंक जाय न्हू हे वाटेन उतराय चालू आसा न्ही मेडिसीन चालू आसा. म्हाजें ओपिनियन विचारता जाल्यार देवाचें उतर ते सांगता मातशें कित्याक देवाच्या उतराक तूं विचारी केन्नाच म्हणून ना दोतोरा कडेन वच. माझे भावाचे चेडूं ताका सेकंड प्रेग्नन्सी येयलेली आनी तें 7 मंथ्साचें आसलें काय 6 मंथ्साचें आसलें आनी तेणें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की मागीर मातशें तूं हॉस्पिटलान यो रावपाक दिसा आनी हांव रोखडें गेलें तिका रावलें आनी डॉक्टरान ताका सांगलें ताका पयलीं सांगलें मातशें केअर घे म्हणून आनी ट्विन्स आसलेलीं. सो डॉक्टरान सांगलें आतां ऑपरेशन कर नाल्यार ताका रिस्क आहा. आवय रिस्क आहा एक फावटी भुरगीं मरपाक शकता कितें तरी तें ऑपरेशन केल्यार मातशें सेफ्टी आसतली ताका. सो हांवें कांय हें करूंक ना. हांवें बाय देवाचेर विस्वास दवर आनी सगळें तें देवाच्या भायऱ्यांनी इंग्लिशच्या भायऱ्यांनी डॉक्टर तेन्ना कितें डॉक्टर लागलें म्हाका इमिग्रेशन हेका वयताल्या आनी सर्वेस्पराचो वचपाचें म्हणलें आनी हांवें म्हणलें आमी कितें करया तर फादराक फोन करया. सो फादराक आमी फोन केलो आनी फादर म्हणून लागलो तुमी बाबार दवरा इवन ऑपरेशन करता तेन्ना दोतोराचेर तुमी पातये नाका. शी शूड गो फॉर द ऑपरेशन बट डोंट ट्रस्ट द डॉक्टर्स. से आनी सेड अ प्रेयर तेंची वॉज ताका थिएटरान वता तेन्ना ताणें सिराकान आहा तें सिराकान आहा की तूं जेन्ना डॉक्टरागेर वयता तेन्ना तूं देवाची जाणवाय ती दोतोराचेर माग. देवाची जाणवाय प्रमाणे ताणें तें ऑपरेशन करपाक आनी ताणें तें ऑपरेशन तेणें मागणें केलें फादराचे देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी दोगांय भुरगीं ताका बरे भाशेन जाली. Praise God. Praise God. Hallelujah. Give your mic over. प्रेज गॉड. माझी बेस्ट फ्रेंड असते आणि ते एक ऑफिसर असते मडगावात. म्हाका एक प्रेयर मिटिंगाक ते मेळ्ळे आनी म्हाज्यापेक्षा खूबच व्हडली असली ती एजान बी बट आय बिकेम हर बेस्ट फ्रेंड. कितें कितें आसलें जाल्यार आमी रातची उलयताले बी आनी डिस्कस करताले देवाच्या उपरांत आनी कितें कितें भुरग्याचो तेजो प्रॉब्लम आसलो ताका. सो ती कितें करताली प्रेयरान येताली न्ही पूण ताच्या भावाक बेगीन करतालो
टिचराक चीज करताली पण म्हाका खंयच्या तरी ओके हांगा बिल्डींग मेळ्ळी हांगा एनालिटीक्स अशें म्हाका मेळ्ळी म्हाका चड म्हणजे मदत मेळटली घरान म्हाका आनी कोणा कडेन गेलें तेंचे कडेन हांवें ब्रदराचेर जाल्यार म्हाका चड नॉलेज मेळटली म्हाका चड पावर मेळटलो ऑर म्हाका ब्लेसिंग मेळटली ती ब्लेसिंग मेळटा मेळटा म्हणून ती टिचींग चेंज करत वयताली ऑर ब्रदर चेंज करत वताली इंटेंशन आसता तेजें की म्हाका चड ब्लेसिंग जाय आसली आनी म्हाका ती ब्लेसिंग मेळटली म्हणून सो असो टायम येयलो जेन्ना ती ताका बरें दिसना जालें ती सदांच डिपेंड करताली की म्हाका बरें दिसता न्हू हांव न्ही तुमच्या घरान बरें जाल्लें आसा म्हाका कितें म्हाका आवडत आसा हांव बरें जाल्लें आसा म्हाका कांयच जावना आनी तिका मदींच कोणाचें वखद दिवपाक लागलें आनी मागीर ताणें ब्रदरान तिणी कन्सल्ट केलें खंयचे तरी आनी ताका मागीर डॉक्टरान कडेन वच म्हणून सांगलें तेणी पण आय एम पेशंट चल तूं आनी ती सदांच इग्नोर आसताली आपल्या हेल्थ इश्यू बद्दल and when she went to doctor declared within 10 minutes she died. ती मेली 10 मिनटां भितरूच आनी जेन्ना ती न्यूज म्हाका कळ्ळी आय वॉज शॉक आनी इट इज मोर दॅन 8-9 years सो दोतोरा कडेन ना वचप ही कोणूच सांगना अशें जाल्यार म्हाका दिसता आनी दोतोर तुका देवानूच केला पण जेन्ना तूं देवाचें सगळें की दोतोर न्हू तो जेजूस म्हाज्या भुरग्यांक ओ म्हाज्या फॅमिलीन जो कोण आसा तो जेजूस म्हाज्या भुरग्यांक हांव तुका सोयता दोरया ते हात तुजें ना कितें दोतोराचें तो विजडम तुजो ना कितें दोतोराचो पण जेन्ना तुज्या मागणें तुज्या भावाक तूं तुज्या भुरग्यांक ओ कोणाकूय तूं देवा दोतोराच्या हातीन सोंपता तेन्ना तोच रिजल्ट येतलो ते देवान तुज्या खातीर बरयल्लो आसा सो दॅट वॉज हांव सदांच जेन्ना म्हणटा की टेस्टमनी लोकांची जायती दिसता की हांवें एक टेस्टमनी पयली त्या भुरग्यांक अशें अशें केलें हांवें टॅबलेटी उडयली आनी तो भाव ते बरें जालें हांवूय बरें जावंक शकता मी ताका भावाक कितलें हेजो आसतलो तुमकां खबर नासलें तें गवाई काय पण तुमी ती गवाई रॉंग वेन घेता सो दॅट शूड बी नॉट द पॉयंट थँक्यू प्रेज गॉड तुमी उदकान वाडटा पळय तुजें तुकाच गमन येता खंयच्या लेवलान तुजें स्पिरिच्युअल ग्रोथ जाला तुज्या लेवला प्रमाणे तूं डिसायड करतलें तुजो पयत वचपाचे उद्देशीन तुका कळून येतलो पयत वचपा तुका दाखयतलो तूं कितल्या लेवलाचेर पावला सो हें पयत पुस्तकान म्हणना की दोतोरा कडेन वचात कित्याक इनफॅक्ट आमच्या एक्सोडस 14:14 पोरणे कराचेर सांगला देवान आपले उतो धाडला कित्याक देवान आपले उतर धाडून आमकां सिराकन अशें बरयलेलें आहा न्हू सिराक 5 ऑगस्ट तें आसा सगळें एका वयजाक वेवसाय खातीर फावो तो मान दी सर्वेस्परान ताका हे खातीर वचला दोतोरान हे राजाच्या हातांतल्यान घेतलेल्या देण्या भाशेन खूब पोट त्या देवाच्या हातांतल्यान विकून येता एका वयजाचें शिकप ताची तोपी वयर दवरता आनी मानीस मनीस तांकां हो मनांत मरयता सर्वेस्परान वखदाची झाडां आनी जिलां दोतोरांतल्या चोयतात आनी खंयचोच समजिकायेचो मनीस ती वापरून फाटीं सरचो ना सर्वेस्पराचे पोखरी जी पुना घेवन एका खाला एका लाकडाच्या तुक्यान ओडू उदक दोन करून येता हाका लागून सर्वेस्पराच्या कर्तुबाक शेवट ना ताचेच खातीर आख्ख्या संवसाराक बरेपण फावो जाता म्हज्या पुता तूं पिडीत आसतना पिडी विशीं चिंती नाकाय पूण सर्वेस्पराक प्रार्थना कर आनी तो तुका पेपयतलो तुजी चुकी सोडून दी तुजे हात भितर दवर आनी तुजे काली सगळ्या पात्रांतले धुवून काड देर आर लॉट ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स देर ऑल्सो धुवपाची आनी बोल्याक लायक नाव वी हॅव अ न्यू कॉव्हर्नमेंट ऑफ जीसस उपरांत वयसाक आपय कित्याक सर्वेस्परान ताका वचला ताका वचून दिवं नाका कित्याक तुका ताची गरज आसा कांय फावटी तुजी बरी भलायकी लागून उरता कित्याक तुज्यो दुखी कमी करून तुका पेटोवन आनी ह्या उद्देशी तुजें जिवीत
वाडोवन तो आपले अती प्रार्थनाय करता. सर्वेस्पराचे नोंदी मुखार जे पातळ आदारतात ते इलीस जावन सगळे सोनमता कितें आयकता? हॅलो, पयसांच्या हातांनी पडून फावो. म्हज्या पुता मेलल्या खातीर तुका बरय तुजी दूख दाखोवन रड आनी फावोत्या आयत्या मनान ती कूड तयार करून सांगते. Praise God. But 1 to 16 we have to प्रेज गॉड. एक टाइम असतो आमच्याकडे पळय तत्व नासलो न्हू. सो तुजे फ्लॅश आतां ताका चान्स ना कशें पे करून मेळटलो म्हणून तिका दोतोराच्या आमकां सारकीच उपायच ना. दोतोरूच दिवं म्हाजी कूड म्हाका सारवार म्हणटा दोतोरूच दिवं. पण आतां कितें आहा जेन्ना जेजू सगल्यांनी सजमूक येयले इस्रायलकारांक की जो राजाचो राज आहा पळय तो येतलो आनी आमकां ते रोमनकारांच्या गुलामांतल्यान सोडिलो. जेजू रोमनकारांच्या गुलामांतल्यान सोडिले. हॅलो, जो रोमन्स आहा पळय तांच्यांनी तो तेंचे मनीस राजा आसले इस्रायल देशांत आनी ते चोरयताले इस्रायल. आतां तांकां त्या गुलामपणांतल्यान भायर सोडूंक जाय जाल्यार तांकां दिसतालें कितें पयलीं तूं शब्द म्हणटालो की मसिया येतलो, क्रायस्ट येतलो आनी ते सोदत तो राजाचो राजा दुनियाचो धनी म्हणजे तो राजा इस्रायलकाराचो जातलो आनी तो रोमन राजांतल्यान तेंचे दिवतल्यान आमकां सुटका दितलो. जेजून केलें तें. हॅलो, राजा थंय आहा तोच राजा ताका मारता. पायलट रोमन राजा अजून ते गुलामान आहा. जशे हांगा ब्रिटीश आसले पळय, पोर्चुगीज आसले पळय, तशेंच थंय रोमन कंट्री तांकां राजवट चलयतात तेंचे. जेजू जल्मा आयला तो इस्रायल कोण चलयता? राजा कोण तो? रोमन्स. आतां तांकां न्यूज मेळ्ळो देर आर 3 वायज मॅन जेजू जल्मलो तेन्ना भेटूंक येयले. ओके, हांगासर तेंच्यांनी विचारले वाट, तेंच्यांनी राजा कडेन घेवन गेले तेका न्हू. आनी ताणें कितें म्हटलें हांगा राजाचो राजा जल्मला. आतां त्या राजा कितें जालें तेन्ना फेरो राजा हेरोद राजा. ताका कितें जालें आनी म्हाजेर संकट येयलें राजा, म्हाजे सिंहासनाचेर म्हाजो संकट, म्हाजे कुदीर व्हरतलो सावो. ताका आनी पळय मारपाक प्लॅन वय की ना. हय, तो भियेलो म्हाज्या राजवटाक इफेक्ट पडटा म्हणून न्हू. सो तो 2 वर्सांचे भुरग्यांक ताणें कॅल्क्युलेट करून पयले तेंचे उतरा प्रमाणे आनी 2 वर्साचे भुरगे हांव तितल्याक मारून उडयले. पूण देवान ताका वाचयला हितूंतल्यान घालून. सो हांगासर तो संवसाराचे राजा भाशेन येवंक ना. हांगासर मनीस तुका गुलाम करिना पूण देवसा तुका गुलाम करता. एक्चुअली तेन्ना पळय हो ना हो तेन्ना आमकां बोगसोडे नासले. आमचे म्हणजे देव कोणाकूच नासलो इस्रायल कोणाक सोडून त्या तेन्ना. तेन्ना सगळीं आमी पातकान चलतालीं आनी पातकान चलता ते मनशाक आनी उपाय ना न्हू. पातकान चलता ते मनशाक काय उपाय ना. एक तर दोतोरा वरवीं तुजी बॉडी रिकवर जाली जाल्यार जाली, नाल्यार ते. सो हांगासर संवसाराच्या एकामेकाचेर आतां राजा हो एकामेकाचेर राज चलयता. तो आपल्या पणजेचेर राज चलयता. तो आपल्या पणजेक चलयता. समजा पण जेजू ते राजवट आमकां मनशाक पातकाचे सोयपा मदेशी तो राजा आमकां व्हडलो दिसतालो. पण एक्चुअली कितें आहा तो बरो वायट राजा. पण तरी आसतना ताचे वयल्यान कोण चलयतलो? देवसा चलयतलो. म्हणून इस्रायलकारांक देवान राजा दिवंक नासलो. इस्रायलकारांक देवूच चलयतालो तांकां. जेन्ना पासून तांच्यांनी सांगूंक ना सॅम्युएलाक की पळय दुसऱ्यान सगळ्यांक राज आहा
आमकां देव कितें सांगता तें अशें हाड जाता आमकां मनशा मदलोच राजा जाय. प्रेज गॉड. सो जेसू कितें मेन या संवसाराचो राजा कोण? या संवसाराचो देव कोण? शैतान. काळोखाचो राजा तो म्हणजे या मनशाचो राजा कोण? तोच यूज करतालो. आनी आदी बोक्सोने नाम कितें जाताले? आनी मारप कापप काबार करप. खंय लॉय ना कायदोय ना कांय ना. हे चल ते कंट्रीन काबार करून कॅप्चर